नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आज राष्ट्रीय पांवड्यार विकास कृषी संकल्प येवजण चालीक लागता. दिल्लीत केंद्रीय शेतकी मंत्री शिवराज सिंह चौहान ह्या येवजणेक लॉन्च करतले. जाल्यार गोंयांत उत्तर गोंयांत आमोण्या जाल्यार दक्षिण गोंयांत लेगीत ही येवजण सरकार आयज लॉन्च करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. 12 जून मेरेन ही कार्यावळ चलतली. जाल्यार ICARचे तज्ञ सायंटिस्ट शेतकारांक बियाणे पिकावळ हे विशीं मार्गदर्शन करतले. गोंयांत शेतकी मळाक उर्बा दिवपा खातीर ही येवजण म्हत्वाची थारतली अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळां. मिनिस्ट्री ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा हे विकसित कृषी संकल्प अभियान हे सुरवात करता आणि फाल्यांच्यान तेजें लॉन्चिंग भारतभर आनी सगळे कडेन जातलें. आमच्या राज्यांतूय आमी नॉर्थ आनी सावथ अशे दोन कडेन करता. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालय येता त्या कांय दिसांनी योग दिसाच्या फाटभुंयेर मोहीम राबयतले. हातूंत योग उपक्रमा खातीर म्हायतीपट आनी टॉक शो आसतलो. 1 मे ते 15 मे मेरेन आकाशवाणीच्या खबरापत्र विभागावरवीं योग कार्यक्रमा विशींचो पड्डो उगडपी कार्यावळ सादर जातली. हातूंत आंतरराष्ट्रीय योग दीस, योग संगम, योग बंधन, योग पार्क, योग समावेश, योग कनेक्ट, मिशन लायफ, योग महाकुंभ बद्दलाच्यो कथा तशेंच कृषी संकल्प अभियाना खातीर कृषी मंत्रालयाचे तशेंच आयुष मंत्रालय आनी योग समुदायाच्यो कथांचो आस्पाव आसतलो. 30 मेक गोंय 39वो घटक राज्य दीस मनयता. ह्या फाटभुंयेर पणजे कला अकादमींत 10:30 वरांचेर शासकीय कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या वेळार उरिल्ल्या कांय सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारी नोकरेंत नेमणूक करपाची पत्रां दिवप, बरें काम करपी 5 महामंडळाचो भोवमान करप, गोंयाक फामाद करपी 10 वेवसायीक उद्देजक आनी ब्रँड हावसाचो भोवमान करप, गोंयच्या देवळांची म्हायती दिवपी कॉफी टेबल बूक लॉन्च, मुखेलमंत्री सावंत हांच्या 6 वर्सांच्या कार्यकाळांत केल्ल्या कामाचो नियाळ दिवपी रिफॉर्म्स बूक लॉन्च करप तशेंच गोंय 100% साक्षर राज्य म्हणून घोशणा सरकार करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. 39th गोवा स्टेटहूड डे 30 मे आम्ही सेलिब्रेट करता कला अकादमी 10:30 वरांचेर. ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सगळे मानेस्त मंत्री आमदार आनी सगळेच गोंयच्या पंच सरपंच जिल्हा पंचायत आनी बाकीच्या लोकांकूय बी ह्या कार्यक्रमाक इन्वायट करता. 39th स्टेटहूड डे मोठ्या व्हडा संख्येन कला अकादमींत मनोवचो सगळ्या गोंयच्या लोकांक म्हजें खासा निमंत्रण. एकूच घर मात विभक्त कुटुंबात रावत आसता जाल्यार तांकां वेगळी घरां वेगळो नंबर दिवपाची पंचायत संचालनालयाक परिपत्रक काडलां. सोमारच्यान ही सोय सगळ्या पंचायतींनी आनी उपरांत कांय दिसांनी नगरपालिका वाठारांतल्या नागरिकांक लेगीत सुविधा उपलब्ध जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत पर्वरी सचिवालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. तशेंच 98% पंचायतींनी घर दुरुस्ती करपाक 3 दिसां भितर परवाने दिल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिली. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत हाज्या वतीन एक सर्क्युलर काडला. हो फाटलो सर्क्युलर आमी तांकां रिपेर सर्टिफिकेट ती जाता तितली बेगीन दिवची आनी 3 दिसांच्या भितर ती रिपेर सर्टिफिकेट दिवपा खातीर आमी प्रोसेस सिम्प्लिफाय केलो. म्हज्या लक्षांत आयलें की आमी पळयतात की एकाच घरांत 2-2 फॅमिली रावतात आनी तांकां पार्टिशन सर्टिफिकेट मेळना आनी ती रितसर आनी ऑफिशियल पार्टिशन सर्टिफिकेट दिवपा खातीर तांकां A-B किंवा A-B आनी C हे दिवपा खातीर आज आमी सर्क्युलर जो आसा तो लॉन्च करता. हो सर्क्युलर सगळ्या ग्रामपंचायती पर्यंत वयतलो आनी तातूंतल्यान आमी सिम्प्लिफायड प्रोसिजर केला. इट इज अ विलेज पंचायत कॅन नाव इश्यू द बायफर्केशन ऑफ हाऊस नंबर्स टू द पोर्शन ऑफ द एक्झिस्टिंग ड्वेलिंग हाऊस विदाउट पार्टिशन ऑफ द प्लॉट. राजभास संचालनालयान 3 वर्सांच्या भाषा पुरस्कारांची घोषणा केल्या. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं 30 मेक घटक राज्य दिसाच्या कार्यावळींत हे पुरस्कार भेटयतले. रोख 1 लाख रुपया, मानपत्र आनी सन्मानचिन्ह अशा पुरस्काराचें स्वरूप आसा. 2022-23 वर्साचो रवींद्र केळेकार कोंकणी भाशा पुरस्कार माणिकराव नायक गावणेकार हांकां तर 2023-24 वर्साचो हो पुरस्कार सुरेश रामचंद्र पै हांकां जाल्यार 2024-25 वर्साचो पुरस्कार भिकू बोमी नायक हांकां जाहीर जाला. 2022-23 वर्साचो बाद पुरस्कार मराठी भाशा पुरस्कार शंभू भाऊ बानेकार हांकां, 2023-24 वर्साचो पुरस्कार अनिल सामंत हांकां जाल्यार 2024-25 वर्साचो हो पुरस्कार रमेश वंसकार हांकां फावो जाला. सरकारान नियुक्त केल्ल्या 5 तज्ञ वांगड्याच्या समितीन नामांकनांतल्यान कोंकणी मराठी भाशेची जतनाय आनी उदरगती खातीर वावर केल्ल्या मानेस्तांची पुरस्कारा खातीर निवड केल्या. दिवचल म्हाल्यातल्या मये ग्रामपंचायतीची नवी सरपंच म्हणून कनिवी कवठणकर हांची निवड जाल्ली. पूण निवड जाल्या उपरांत फक्त 2 वरां भितर नवनिर्वाचित सरपंच कनिवी कवठणकर हांच्या आड भाजपा पुरस्कृत 7 पंच वांगड्यांनी अविश्वास थाराव दाखल केलो.
कलिवी कवठणकर हांचो एकमेव अर्ज आयिल्ल्यान तांची सरपंच म्हणून निवड जाल्ली. पूण उपरांत नाट्यमय घडामोडीत सरपंच कवठणकर हांणी आमदार तशेंच पक्षाचो आदेश मानूंक ना अशें सांगून भाजपा पुरस्कृत मये ग्रामपंचायतींतल्या 7 पंच वांगड्यांनी तांच्या आड अविश्वासाचो थाराव केलो. गोंयांतल्या चडशा सुवातींनी वराक 30 ते 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारे व्हांवू येता. अरबी दर्यावेले ढग गोंया लागीं पावता आनी आग्नेय दिकेन वता. तसोच पावसाचो सगळ्या तालुक्याचेर परिणाम जावपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.